वास्को नुस्तें मार्केटांतले नुस्तें विकपी आपले प्रश्न घेवन थळावो आमदार दाजी साळकर हांकां मेळ्ळे. मार्केटाचें काम कांय अडचणींक लागून पावस पडटा म्हूण कांय वेळ बंद आसा. चवथ जातकच हें काम जातलें म्हूण आमदार साळकरान नुस्तें विकप्यांक उतर दिलां. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. इश्यूज आशिल्ले, म्हणजे थोडे लोक रस्त्यार बसून विकतात ताचेर, थोडे होलसेलर थंय वचून ते दुकान चालू करता. अशें एक एकदां वयल्यान ते झाड आसा थंय मार्केटान, तेंच्या झाडा वयल्यान एक कपचे पडटा, थोडे ब्रांचीस पडटा, अशे थोडे इश्यूज आशिल्ले. सो आमी एक एक तांकां सांगलें, आमी रस्त्या वयलें नुस्तें बंद करपाक आमी हें आसा, पूण तुमीय तांकां नुस्तें दिता म्हूण सांगलें. सो तुमीय तांकां सांगपा जाय की तुमी बसनाका म्हूण. पळय, रायट बिजनस करपाचो रायट सगळ्यांक आसा, पूण ताका एक पर्टिक्युलर वे आसा. सो तीय एग्री जाली आनी तांणीय सांगलें की आमीय तांकां रिक्वेस्ट करतली की तुमी रस्त्यार बिस्त्यार बसनाका म्हूण. रिगार्डींग शेड घालपाची, शेड आमी करपाची सांगल्या. आज खंय तरी बाकीच्योय गोश्टी ज्यो ज्यो तांकां आशिल्ल्यो, जाय आशिल्ल्यो, त्यो आमी सगळें सोल्युशन काडलां. एक म्हणजे तांकां फ्रुटवाल्यांक दिसतालें की तांकां धंदो भितर जायना. ताच्या खातीर हांव चेअरपर्सना कडेन उलोवन चेअरपर्सनानूय ताजेर एक सोल्युशन काडलां आनी खंय तरी थोड्या 8 दिसां भितर ताजेरूय एक सोल्युशन जातलें. सो आमकांय जाय की सगळ्यांक वेवस्थीत धंदो करून तांचें पोट भरपा जाय. आमकां अशें ना की थोड्यांकूच पोट भरपा जाय, सगळ्यांनी पोट भरचें. पूण पोट भरता आसतना वेवस्था म्हणजे ट्राफीक ब्लॉक जावपा जायना, रस्ते ब्लॉक जावपा जायना, ती रस्त्यार बसपा जायना. ही आमची गरज आसा, हें आमी तांकां क्लियरली सांगलां आनी तीय एग्री जाल्या सगळ्या सायडीन. सो आमी नुस्तेकारांक सांगतात की कांयच भिवपाची गरज ना. आज आमचो मुखेलमंत्री बरो काम करता. आज आमचो टीसीपी, म्हणजे आमचो डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान सांगलां, फूल आमकां हें दिलां, स्कोप दिला आनी सगळें तुजें बरोबर आसतना मार्केट हो बेगीन जातलो. थोडे जे आमचे बरे मागपी आसा, ते एक एकदां फार्म घालतात की मार्केट जायना. थंय उदक आसा, आमी पळयलो की पावस कितलो आशिल्लो तो आनी थंय सकयल अंडरग्रावंड पार्कींग आसा. सो ते अंडरग्रावंड पार्किंगा खातीर खड्डो मारता आसतना उदकूच जातलें. सो आमी राविल्ले ड्राय स्पेला खातीर. सो आतां गणेश जातकूच तें काम स्टार्ट जातलें. अशे थोडे इश्यूज घेवन आशिल्ले. आज सीओ आशिल्लो, सीपी आशिल्लो, सगळे कावन्सिलर आशिल्ले, दामू नायक, दामू आशिल्लो, गिरीश आशिल्लो. सगळ्यांनी आमी तांचे बरोबर आसा. आज सगळ्यां बरोबर आमी आसा हें तांकांय खबर आसा, पूण कोण तरी तांकां मिसगायड करता. सो ते मिसगायड जावपा जायना. त्या खातीर तांकांय सांगलां, तुमी खंय प्रेसा कडेन वचचे पयलीं तुमी आमकां विचारा आनी मागीर प्रेसा कडेन वचा म्हणून. सर, एक एक प्रश्न आशिल्लो, म्हणजे मेजर जो कन्सर्न वास्को अख्खे गांव भोंवता की फीश मार्केट हो जावपाचो ना अशें लोक फार्म घालता. हाजेर तूं एक as a MLA clear cut एक कितें सांगूंक सोदता मॅसेज? हो पळय फिश मार्केटाचो प्रोजेक्ट आसा, ताका अंडरग्रावंड पार्कींग आसा. सो ताका आमी सकयल वचचें पडटा आनी पावस आमी पयला इतले घोग्यांनी आशिल्लो की आमकां खंयच काम करपाक स्कोप नाशिल्लो. म्हणून आमीच ताका रिक्वेस्ट केली की तूं आतां करनाका, कित्याक सगळेच पयशे सपोज उदक भायरूच काडपाक लागतले जाल्यार it is of no use. So आमी ताका सांगलें, आतां स्टार्ट कर म्हूण सांगिल्लें, पूण आतां रोखडोच गणेश आयलो. सो ताणें आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान रिक्वेस्ट केलो की ते 5 दीस गणेशाचे वचनी, आपूण इमिडिएटली मागीर स्टार्ट करता म्हणून. सो इमिडिएटली गणेशा मागीर स्टार्ट हें काम जातलें. हांव सगळे वास्कोकारां कडेन मागता की सदांच कितें आसता, रुमर म्हणटा तो रोखडो स्प्रेड जाता. एक नेगेटीव गोश्ट आसता पळय, ती रोखडीच स्प्रेड जाता. आज आमचो सीपी आसा, सीओ आसा, सगळे आसा. हांव एश्युरन्स दिता, हें काम ह्या 15 दिसांनी काम स्टार्ट जातलें. आनी लोकां कडेन मागता, हे जे रुमर्स घालता पळय, तांचेर विश्वास दवरचो न्ही. हे थोडे आमचेच लोक आसा भितर रुमर घालपी. थोड्यांक एक एकदां जेलसी आसता, थोड्यांक वास्कोचें बरें नाका. लिडर जाता खरें, पूण तांकां वास्कोचें बरें नाका. सो हे सगळे लिडरांकूय हांव सांगता, असले रुमर मॉंगरींग करचें न्ही. आमी सगळे बरें करपा आयल्या वास्कोचे आनी आमी बरेंच करतले. हें जें पळय न्यू मार्केट काम चालू केलां, तेजो जायते जाणां लोक उलयता की तेजेर स्टे हाडली म्हूण. आमकांय जाल्यार, आमी जाल्यार सराची फाट केन्ना सोडूना आनी सरानूय आमकां कांय सोडूंक नाय. इवन कावन्सिलरांनी, इवन चेअरपर्सन, कोणेंय सोडूं नाय आमकां. सोडूं नाय म्हणजे आयज ते कडेन आमी परतो प्रश्न घायलो की मार्केट जें पळय बंद आहा तें कित्याक लागून, जाल्यार कांयच कारणा लागून. कांयच कारण म्हणल्यार थिंगा सद्या उदो मेवपा लागलो, उदो मेवपा लागलो, ताका लागून काम बंद. आतां रोखडो गणेश, तेंचो गणेशूय पावलो कॉन्ट्रॅक्टर म्हण. तूं एक 4-5 दीस राव, आमच्या मनशांक पणसाकूय वचपा जाय. गणेश काबार जाता. सरान आयज आमकां उतर दिलां, मार्केटाचें काम, न्यू मार्केटाचें काम स्टार्ट. सो हितून हांव सगळे लोकांक, आमचे वास्कोचे तशेंच सगळे नुस्तेकार बायलांक, तुमी काळजान मतीन धरून रावनाकाय की मार्केटाक स्टे हाडलो आहा. ही खबर नाका आहलोले मनीस घालताय आनी हे लोकांक पिशान काडटा. सो आमी सगळे आयज सराक तशें तेचे फूल टिमीक काळजान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक आपयलो आयज देड देखून 2 जालीं तरी पूण तो आमकां घेवन आमकां सपोर्ट करता म्हणलें. हें जें पळय इनलिगल जाता तितलें बंद कर.